नमस्कार. आयज एक ल्हानसो व्हिडिओ करचो असो म्हाका दिसलो. केन्ना हांवें व्हिडिओ काडूना, पण आज जे वातावरण गोंयांत चल्लां ताचेर म्हाका एक दोन शब्द उलोवचे अशें म्हाका दिसलें. म्हाका खबर आहा की ल्हानपणांतल्यान हांव एक जाणा शिकलां, वाचलां, आनी जेन्ना जेन्ना म्हाका ज्या ज्या प्लॅटफॉर्माचेर म्हाका रिलिजियस टॉपिकाचेर भाशण करपाचो, जेन्ना गोंयच्या रिलिजियस टॉपिकाचेर भाशण करपाचो म्हाका संदी मेळ्ळा, त्या टायमार हांवें उदाहरण दिवन लोकांक एक पटोवणी दिवपाचे प्रयत्न केल्या. आमकां सगळ्यांक खबर आहा की पणजे मिरामार बिचार एक मधोमध एक स्टॅच्यू आसा. ज्या स्टॅच्यूचेर दोग जाण दादले उबे आसा. एकट्यान धोती घाल्या आनी दुसऱ्यान शॉर्ट पॅन्ट घाल्या, आनी दोगांच्या हातान एक मशाल आसा. असो एक स्टॅच्यू आहा. धोती घाल्या हो व्यक्ती हिंदू आनी शॉर्ट पॅन्ट घाल्या व्यक्ती क्रिस्तांव, आनी तांच्या दोगांच्या हातान एक मशाल आसा. हे सिम्बलायज करता की गोंयांत युनिटी बिटवीन हिंदू अँड क्रिश्चन इन गोवा. वा ताचें सिम्बलायजेशन ऑफ दॅट स्टॅच्यू. हें हांव भुरगेपणांत जालां आनी हांव लोकांक सदांच वेळोवेळी सांगत आसा, आनी हांवूय हें म्हज्या मनान समजून आसा. हांव हिंदू धर्मान जल्मला. म्हजी कुल देवता म्हाळसा नारायणी म्हाड्डोळा. हांव जेन्ना जेन्ना आमच्या देवीक उत्सवाक गेला किंवा देवीच्या देवळान गेला, तेन्ना खूब फावटी अशें पळयलां की कितलोसोच क्रिस्तांव लोक आमच्या देवीक भजता, आमच्या देवीच्या उत्सवाक येता. फाटल्यान आमच्या देवीच्या फाटल्यान प्रसाद लाता देवाचे. त्या प्रसादांक आपले प्रश्न विचारपाक लागून कितलेशेच क्रिस्तांव लोक बसून येता. भुरगेपणांत हांवें शांतादुर्गा आमचे फातर्बी कान्नीक पळयल्या, कुंकळकर्णीक पळयल्या. थंय सुद्दां असंख्य क्रिस्तांव लोक देवीक भजता. देवीक थंय आपले प्रश्न मांडटा, आपले प्रश्न घेवन येता, देवी कडेन आपले प्रश्न मांडटा आनी विचारता. हें हांवें पळयल्लें आसा. त्याच प्रमाणे आमीय बी क्रिस्तांवाच्या चर्चीन वता, कोपेलांनी वता, तांकां लादीन ऑफर करता. हे हिंदू धर्मांतलेय बी क्रिस्तांवाच्या हातून लादीन ऑफर करता. हें हांवें पळयलां. आमचे जे व्हडले व्हडले सेलिब्रेशन आसता, चवथ म्हण तूं, दिवाळी म्हण, ह्या चवथीक दिवाळीक बी तांच्या क्रिस्तांव लोकांचो बऱ्या प्रमाणे आस्पाव आसता. बऱ्या प्रमाणात आमच्या भितर आस्पाव तांचो आसता. आमीय बी तांच्या क्रिसमसाक बऱ्या प्रमाणे आमी तांचे सामील जाता. आतां एक दीस आमची चवथ जाली. त्या चवथीक हांव ज्या वाड्यार रावता थंय चडशे क्रिस्तांव लोक रावता. कितलेशेच क्रिस्तांव आमच्या घरा कडेन येवन देवाक पांयां पडून म्हाका विश करून गेले. हांवूय बी तांच्या हाका आमच्या थंय सायबीण आयिल्ली. म्हाका हांचे आपयलो सायबिणीक यो म्हणून. हांव तांच्या घरांतून सायबिणीक तांच्या घरान गेलो, तांचे बरोबर सामील जालो, तांच्या भितर मेळून मिसळून सामील जालो. हे हांव म्हज्या परत लिमिटेड सांगना. गोंयांत हे असंख्य जाग्याचेर सगळ्या गोंयभर आमी हिंदू क्रिस्तांव एकमेकाच्या फंक्शनाक, एकमेकाच्या उत्सवाक आमी एकठांय जाता, सामील जाता. हें आमी पळयता. हांव आतां हें सांगपाचें कारण अशें की निकतेच नवोच आतां आमचो प्राचार्य सुभाष वेलिंगकर हांणी जे वक्तव्य केलें, तें एक्चुली वक्तव्य करपाची कसलीच गरज नाशिल्ली अशें म्हाका दिसता. कारण जरी हांव हें मान्य करता की म्हाका खबर आसा की आमकां सगळ्यांक खबर आहा की ही गोमंत भुमी आसा, ही आमी परशुरामाची भुमी म्हणून वळखली वता. आमी हें मानता, हिंदू धर्मान आमी हें मानता, आनी हांवूय मानता हें खरें. एट द सेम टायम गोंयांत एक लार्जस्ट क्रिश्चन कम्युनिटी अशी आसा जी सेंट फ्रांसीस झेवियराक आपलो दैवत मानता, सेंट फ्रांसीसाक आपलो देव मानता आनी ताची आराधना करता. हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी ताका गोंयचो सायब अशें संबोधन केलें वता. हांवूय बी ताका मानता. म्हज्या भुरगेपणांतल्यान म्हाका अशें याद आसा, भुरगेपणांत म्हजो बाबा म्हाका हाताक धरून त्या गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक व्हरतालो. मिनी जेजूस म्हणची बस आमकां घेवन वताली. त्या बसीन वतालो आनी हांव तेन्ना वतालो तो आज पर्यंत वता. आज पर्यंत हांव गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक आयज पर्यंत हांव थंय वता. गोंयच्या सायबाक लार्जस्ट क्रिश्चन कम्युनिटी गोंयची मानता. त्या बरोबर हांव दिवाळ्या भायले पसून लोक मानता. हांव पण जाणा प्रत्येक फेस्ताक मुंबयच्यान पसून कितले कोळी वाड्यावयल्यान बी कितल्योश्योच बायलो बिलो हांगा येवप, रातच्यो तांकां एकोमोडेशन मेळप ना, रातच्यो रस्त्यार न्हिदप, दुसऱ्या दिसा देवाचें दर्शन घेवप, देवाक मेळप आपलें आनी वचप. हें हांवें पळयलां. आतां एक्सपोजिशन जावपाचें आहा. ह्या एक्सपोजिशनाक फक्त गोंयचेच न्ही, तर गोंया भायल्यान देशा भायले पसून कितलेशे असंख्य लोक त्या सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ताक येवपाचे आहा, एक्सपोजिशनाक येवपाचे आहा. हांव सांगपाचो तात्पर्य इतलो की एक लार्जस्ट एक मोठी कम्युनिटी त्या देवाक आज गोंयच्या सायबाक आज मानता. अशा वेळाचेर
सुभाष वेलिंगराक तांचे सेंटिमेंट्स हर्ट करपाची कसलीच गरज नाशिल्ली. आज 500 वर्सां जाली गोंयच्या साहेबाक वयर दिसता चडूच जाले आसतली दिसता म्हाका. अशा वेळाचेर आतां ह्या गोंयच्या साहेबाच्या बद्दल वक्तव्य करून तांचे सेंटिमेंट्स हर्ट करपाची कसलीच गरज नाशिल्ली. हे एकदम चुकीचें आनी हांव हे कंडेम करता. तेन्ना हे जे सगळे प्रकरण करून आतां जे गोंयांत पळय एक वातावरण, एक दुशीत वातावरण जे निर्माण जालां, अशा वेळाचेर म्हाका दिसता की काल डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो हाणें आपलो जो एडवायस दिला सुभाष वेलिंगराक की ताणें ह्या संदर्भात आपले जे उलयल्ले आसा शब्द, स्पेशली जे मडे म्हणटा तो शब्द वापरलो, हो अत्यंत चुकीचो शब्द. तो शब्द आनी ते सगळे शब्द ताचे वक्तव्य ताणें फाटीं घेवचे आनी त्या कम्युनिटीची जांचे ताणें सेंटिमेंट हर्ट केल्या तांची ताणें जाहीर माफी मागची अशें म्हाका दिसता. जाहीर माफी मागून सुद्दां एक प्रकरण थांबतलें अशें म्हाका दिसना, पूण तरी सुद्दां ताणें हे सगळ्या लोकांची जाहीर माफी मागची अशी म्हाका दिसता. ताणें तो एडवायस डॉक्टर ऑस्कर रिबेलोचो घेवचो अशें म्हाका दिसता. आनी जी कम्युनल हार्मोनी आमच्या गोंयांत जी डिस्ट्रॉय करपाचो जो प्रयत्न जाला, त्यो कम्युनल हार्मोनी डिस्ट्रॉय ती ताणें थांबोवची आनी ती तातूंत थांबपाचो प्रयत्न जावचो असो म्हाका दिसता. आमी गोंयांत हिंदू आनी क्रिस्तांव, गोंयांत हांवें म्हज्या बरोबर केन्नाच कसले रायट्स जाले ते पळोवंक ना. हिंदू आनी क्रिस्तांव खंय रायट्स जाले हांवें देशांच्या बाकीच्या सगळ्या भागांनी रायट्स जाता, पूण गोंयांत हांवें क्रिस्तांव आनी हिंदूच्या रायट्स जाल्ले हांवें केन्नाच खंय पळोवंक ना. आनी हें जावचें न्ही अशें म्हाका दिसता. आमी हिंदू क्रिस्तांव एकवटेन राविल्ले आसा, एकवटान रावचे. आमी ह्या गोंया खातीर सगळ्यांक एकत्रीत रावचे. हिंदू आनी क्रिस्तांवांनी एकत्रीत रावन हें गोंय फुडें व्हरचें अशें म्हाका दिसता. आनी आमी फुडें व्हरतले अशी हांव अपेक्षा करता. आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.